ह्या वाड्याचो पंच हांव हो आम सगळ्यांक करताय 5 वर्सां जाली आसतली करताय हांव तशेंच आमचो सिद्धार्थ आमी सदांच तेंको दिता आनी सगळे भुरगे आमी यूथ आनी जाणटे नेणटे म्हणून आमी सांगाताक आसता तेच परी हांवूय तेंचे सांगाता आसता आनी बरे भशेन आमी सजाव करताय. विवा सजाव सगळ्या आमच्या लोकांक हांगा एक उमेदीची गजाल सारखी एवरी इयर ते म्हाका आपयता हांगा आनीक एक घरातल्या लोकां बरोबर आसल्या सारखी हे फिलींग दिसता आनीक हांव तांकां आयच्या विवा सगळ्याक हे इतली बेस्ट सगळे प्रेजेंटेशन केलां इतली बरी सारखी केला त्या बद्दल हांव तांकां सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेट करता आनीक असो एकवट जो आयज एवरी इयर येतना म्हाका एक एकवट भुरग्यालो यूथ जे आहा आनी आमगेले बाकीचे लोक आहात त्यांची मध्ये एकवट हो पळोवपाक मेळटा आनी आयज हे खेपे म्हाका दिसता युथान सेलिब्रेट केला आतां युथाक सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेट करता इतली बेस्ट सारखी सेटअप जाल म्हणून आनीक एवरी इयर तांकां म्हाजे कडल्यान कितें जाय ते एवरी इयर सदां हेल्प आसतलो आनी तांकां आनी कितें सुद्दां करपाक जाय हेच फुडें जाल्यार सुद्दां हांव सदां तेंचे बरोबर आसतलो आनीक एक सदां बरें दिसता की ह्या जाग्यार येवपाक आनीक ह्या जाग्यार तेंचे मदीं रावपाक सदांच. विवा साजाव टू एवरीवन. आयज अखेरीत दीस 24 तारीख जुनाची आयज वर्साच्या वर्सा आमी हिंगा समोर उरता 5 वर्सां जालीं आमी हिंगा मोजेन दीस हो सारता जुनाचे 24 सगळो गांवचो लोक एकठांय जाता तशेंच आमचो झेडपी सिद्धार्थ सदांच आमकां ह्या दिसाक आमकां पावता आनी आमच्या सांगाता तो वेळ सारता सुद्दां तुका चडान चड देव बरें करूं म्हणटा एंड ऑल द वॉर्ड मेंबर्स फ्रॉम आवर वॉर्ड मेंबर्स ऑल्सो थँक्यू फॉर यू.